कुट्टी खांडेपार पंचायत क्षेत्रांत देवकी गावडे हांच्या घरा आमी खूब वर्सांनी आयिल्ले आसा। म्हाका याद जाता कोरोनाच्या वेळार जेन्ना आमी हांगा आयिल्ले तेन्ना हे घर सामकें मोडकळीक आयिल्लें। ताच्या उपरांत एका वर्सान जेन्ना पयले फावट 40 वर्सां उपरांत तांकां लायट मेळ्ळी आनी लायटीचें श्रेय हे खास करून आमच्या गोंय सरकाराक वता, कित्याक तर मुखेलमंत्र्याचें खास करून अभिनंदन करचें पडटा। मुखेलमंत्र्यांनी आदेश दिल्लो की बेगिनात बेगीन तांकां लायट जाय आनी आमचे स्वयंपूर्ण मित्र सुदेश गावडे हांणी पुढाकार घेतलो आनी तांच्या पुढाकारान ह्या घरान लायट पेटली आनी ताच्या उपरांत आयज भोवतेक सादारण म्हाका दिसता 1.5 वर्सांनी आमी ह्या घरान परत प्रवेश करता। सुंदरशी वास्तू आसा आनी ह्या निसर्गरम्य परिसरांत ही वास्तू खऱ्यांनीच आमकां एक साथ घालता। खरें श्रेय हे सुदेश गावडे तशेंच गोंय सरकारचे स्वयंपूर्ण मित्र ह्या येवजणेक। सुदेश बाब, तुमकां सगळ्यान पयलीं परबी, कित्याक तर हे वास्तू तुमी म्हाज्या सांगात आशिल्ले सादारण 2-3 फावटी मी हांगा आयल्या आनी आयज जेन्ना आयले तेन्ना मन प्रसन्न जालें। कितें सांगूं सोदता? सगळ्यान पयलीं हांव देवकी गावडेक तिची जी धडपड आसा तिका हांव हें करता, कितें तिचें प्रोत्साहन जें आसा। कित्याक आमी सादारणता जाणटे जातकीच आतां आनी आपल्याक कितें फुडें कांय ना। 65 इयर्स ऑफ एज, अच्छा, 40 वर्सां ती लायट नासतना रावल्ली। जाणटी रात जाली की आपल्या देरागेर वचून रावप। पंचायतीन जशें आमी फाटल्या फावट म्हटलें की कळ्ळें की ती लायट नासल्या कारणान थंय रावताली, तिका त्या वेळार लायट दिली। पण ती लायट दिल्या नंतर तिका एक आनी खास करून जेन्ना आमी श्याम आमी पयलीं येयल्ले हेची कवरेज संपूर्ण भारतभर जाल्ली। सादारणता मोर दॅन 17 पेपर्स आनी न्यूजाचेर हेची बातमी जाल्ली आसा। तिकाय तेजे मुळे एक उमेद दिसली की आपूण आनी फुडें कितें जर सांगत जाल्यार आपलें काम कितें जातलें। पण तिणें आमी जेन्ना पळयलें तिचें घर वेवस्थीत नाशिल्लें, आपली घर करपाची इच्छा आसा। सो ती देवकी गावडे जी आसा ती शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटी बिलोंग आसा। आमी डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट जे आसा त्याच्या सहकार्यान अंडर अटल आश्रय योजना स्कीम जी आसा त्या स्किमीच्या अंतर्गत तिचे रिपेअर ऑफ द एक्झिस्टींग हावजीस ह्या हितून खास करून हे करता आसतना आमी पळयता की गव्हर्मेंट म्हटलें की कागदपत्र भरपूर आसता। सो तिका प्रोजेक्ट एस्टिमेट तयार करप, बाकी सगळे कागदपत्र, लोकल पंचानूय भरपूर तिका हातभार लायलो आनी तिचे सगळे ते आनी आमी पंचायत आनी आमी मेळून तिचे सगळे कागदपत्र हे करून ट्रायबल डिपार्टमेंटान आमी घातले। त्याच बरोबर वेळोवेळ ट्रायबल डिपार्टमेंट आमी फॉलोअप केलें आनी सादारणता आज आमकां वर्सभरा भितर तिचे हे नवी वास्तू पळोवपाक मेळटा आनी ती ऑलरेडी आतां रावपाकूय लागलेली आसा। सादारणता आउट ऑफ 1,50,000 1,12,000 तिका फर्स्ट इन्स्टॉलमेंट मेळ्ळो। सेकंड इन्स्टॉलमेंट जो उरलेलो तो 37,500 युटिलायझेशन दिले नंतर सगळे दिल्ले आसा तिणें आनी तेवूय तिचे जातलो। आतां म्हत्वाचें म्हणजे की जशें हांवें सांगलें की 65 इयर्सान सुद्दां बाबा आपल्या खातीर धडपड करप आनी सरकारची योजना घेवप हें अत्यंत म्हत्वाचें आसा। खास करून हांव सगळ्या गोंयच्या तमाम शेड्यूल्ड ट्रायब लोकांक सांगूंक सोदतां की सरकारान ज्यो अटल आश्रय योजना रिपेअर आनी न्यू कन्स्ट्रक्शन जें आसा ते सगळ्यांनी पुरेपूर फायदो करून घेवचो। कित्याक जर देवकी गावडे सारकी जी आतां ती म्हाका 67 बी आसतली, त्या वेळार 65 आशिल्ली, धांवपळ करून आमी म्हणटा की सरकारी दरबाराक कामां जायना हें जायना, बट तिजे सारकी जर मनीस फुडें येवन हें करूं शकता जाल्यार आमचे सारके जे बरेच लोक तरणाटे आसात ताणें प्रत्येकान ह्या स्किमीचो अटल आश्रय योजने जी आसा ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाची ती डिपार्टमेंटान वचोन जर आमची सावथ गोवा आसल्या कारणान तेजी एप्लिकेशन सावथ ऑफिस जे आसा डायरेक्टर ट्रायबल वेलफेअराचे थंय दिवचें पडटा। तेंचे स्टाफाचेच भरपूर सहकार्य मेळ्ळें, तेंच्यांनी बऱ्याच वेळोवेळी फॉलोअप केलो। कितेंय जर तिच्या डॉक्युमेंट्साक सकयल वयर जालें जाल्यार तेंच्यांनी प्रयत्न केले की ते कशें बेगिनात बेगीन करून जाता तिका बेनिफीट मेळोवपाचें। आनी आज आमकां पळोवपाक मेळटा की तेजे सगळ्याचे कंबायन म्हणजे आमचे पंचायत आसत, तेंचे घरच्याचे आसत, त्याच बरोबर लोकल पंच आसा विल्मा परेरा त्यांचे सहकार्य आसत। जशें आमी सांगलें की तुमची इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटीचो खूब हातभार आसा, कारण पब्लिसिटी जाली, लोकांक कळटा की बाबा अश्यो सरकारच्यो येवजणी आसा ह्यो लोकां पर्यंत पावपाक शकता आनी तेजे खातीर खूब लोक मेहनत घेता। फक्त तो गॅप जो आसा तो गॅप पयस वचपा खातीरूच सरकारान ही आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा स्कीम जी बरी उत्तम स्कीम जी पूर्ण गोंयभर राबयल्या
आणि प्रत्येक पंचायतीन स्वयंपूर्ण मित्र आसा त्याचो सगळ्यांनी पुरेपूर फायदो घेवचो. कारण हे स्वयंपूर्ण मित्र जे आसा तसो हांव आमच्या खंडेपार पंचायतीन आसा तशें 191 पंचायतीन 191 स्वयंपूर्ण मित्र आसता आणि ऑल ऑफ देम आर गॅजेटेड ऑफिसर्स, जेणे करून त्यांच्या आणि जी वेगवेगळी डिपार्टमेंट आसा ते तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करूं शकता, उलोवं शकता आणि तितून ही कामां फास्ट जाता. बरोबर. सो पण ताका लागून जशें हांवें म्हटलें की देवकी गावडेन पाठपुरावो केलो. ती वेळोवेळ म्हणजे आतां कसो लकीली तिचे कडेन फोन आसा, आतां फोन आसल्या कारण ती कम्युनिकेशन करताली कंटिन्युअस. हांव तिचे कडेन कम्युनिकेशन करतालो. लोकल पंचायतीचें कॉर्डिनेशन सगळ्यांच्या सहकार्यान, पंचायतीच्या सहकार्यान आणि गांवच्या लोकांच्या सहकार्यान हें सगळें शक्य जालें. त्यामुळे ह्यो ज्यो स्किमी आसा वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या आनी खास करून ट्रायबल लोकां खातीर जी अटल आश्रय योजना आसा तिचो पुरेपूर लोकांनी फायदो करून घेवचो. एक वता एक ल्हानसो प्रश्न, देवकीबाईच्या प्रयत्नांक तुम्ही उल्लेख केलो, त्यांच्या प्रयत्ना लागून ती सफळ झाली. सुंदरशी वास्तू आसा, तुमचे प्रयत्न आसा, गोंय सरकारचे खूप प्रयत्न आसा. आम्ही जेन्ना तिच्या घरा कडेन येता तेन्ना वाट पळयत जाल्यार थोडीशी वाट अजूनय अडखळीची आसा, थोडेशे त्रास जाता. त्याच्या संदर्भात कितें मुखार जावं येता? साधारणतः जशे आमी निमित्त आशिल्ले देवकी गावडे, देवकी गावडेची जेन्ना आमी हांगा एकंदर आमी टोटल 3 वेगवेगळे ज्यो गरजो आसा ते पळयल्यो. एक म्हणजे देवकी गावडेची आमी लायट पळयली, घर पळयलें. साधारणतः आतां आमी चलोन जे येयल्या, फाटले फावट तुका चलपाक रस्ते नाशिल्ले, कडबडीत आशिल्लो. आतां लोकल पंचायतीच्या आनी डिपार्टमेंटाच्या हेल्पान तो रस्तो जालो. आतां तेजे फुडें आनी एक मोठो प्रकल्प आसा तो म्हणजे आमचे कडेन हांगा तळी आसा. ओके, कळ्ळें. तळीचे ऑलरेडी आमचे गोवा SC ST कमिशनाचे चेअरपर्सन ऑलरेडी येवन पळोवन गेले. WRD कडेन आमी ऑलरेडी फॉलोअप केले आसा. आमचे कडेन हांगा तुकाराम गावडे तो तिचो देराल चेडो आसा, तेजे कडेन फॉलोअप करून हांगासरल्या भाटकारान NOC दिल्ली आसा आणि तेवूय काम ती तळी जी आसा ती 15 ते 16 वर्सां पयलीं बांदलेली. ओके. तिजें आतां काम करप चालू आसा, जेणे करून ते तळी जर जाली जाल्यार सगळे हांगा कुळागरां आनी सगळ्या लोकांक उपयोगी पडूंक शकता. साधारणतः रिटेनिंग वॉलाचो जो प्रश्न आसा की जर ताका तर रिटेनिंग वॉल जर येयली जाल्यार सुद्दां हो जो वाटेचो प्रॉब्लेम आसा तो सॉल्व जातलो. पण कशें आसा, आमी जशें सांगता की सरकारी आसल्या कारणान प्रोसिजर सगळे फॉलो करचे पडटा. प्रोसिजरां डायवर्ट करून केले जाल्यार तांकांय अडचण जावंक शकता. म्हणून आमी योग्य काळजी घेता की प्रोसिजर फॉलो करून सरकारची ज्यो स्किम्स आसा त्यो लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करप आणि तेवूय बी जातलें. इश्टानो, खरेंच हो असो एक प्रसिद्धीचो असो हव्यास न्हू. स्वयंपूर्ण मित्रा मार्फत गोंय सरकारान जेल्लें कार्य लोकां मेरेन सामकार पावप हें आमचें कार्य, हो आमचो उद्देश. आतां तुमी म्हणटाले की आमी कुट्टी खांडेपारा कित्याक आयले. इश्टानो, अशी जायते गोंयान अशी कुटुंबां आसतली, अश्यो जायत्यो माता भगिनी आसतल्यो, तांच्या घरान अशीच परिस्थिती आसतली. आतां ह्या माध्यमांतल्यान हाणें केल्लें जें कार्य आसा, गावडेन केल्लें जें कार्य आसा, तें कार्य प्रेरीत जावन गोंयच्या हेर वाठारांनी अशे जायते समजा खंयची माता भगिनी समजा आसत जाल्यार तांच्यांनी लोकल जे स्वयंपूर्ण मित्र आसा, तांचें सांगलें की 191 पंचायतींनी स्वयंपूर्ण मित्र आसा, गॅजेटेड ऑफिसर जावं तेंचे पंच आसा, जावं सरपंच आसा, पंचायत आसा, तांचे कडेन संपर्क साधून तांच्यो ज्यो समस्या सुटाव्यो जाल्ल्यो आसा त्या गोंयान रावपी हेर वाठारांतल्या सगळ्या माता भगिनींच्यो समस्या सुटाव्यो जावचो होच उद्देश आनी आमच्या भारताचे मानाधीक पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांची आत्मनिर्भर भारत आनी आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे स्वयंपूर्ण गोवा मिशन खरें यशस्वी जातलें जाल्यार तुमचो आमचो सांगात जाय. आनी तुमचो आमचो समजा सांगात आमकां मेळत जाल्यार कोणूच मुखार अशे परिस्थितीन उरचें ना हाची गॅरंटी आमी तुमकां दिता. खूब खूब देव बरें करूं. धन्यवाद. कुर्टी खांडेपार पंचायतीचे सरपंच श्री नायक हाणें सुंदर तरेन आमकां सांगलें की स्वयंपूर्ण मित्र हाचो वावर समजा नेटान जायत जाल्यार खंयच्याय क्षेत्राचो वाटचाल ही चड जाता. आनी कुर्टी खांडेपार पंचायतीचे स्वयंपूर्ण मित्र सुदेश गावडे आमच्या सांगात आसा. सर, खूब खूब येवकार. सरपंचान सांगलें की ही वास्तू खूब कमी वेळांत जे गोंय सरकार 50 लाख स्वयंपूर्ण मित्रांक दिता त्याचो वावर करून ही बांदिल्ली आसा. त्याच्या संदर्भात आमी आयकूंक सोदता. साधारणतः 2021 स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून हांव कुर्टी खांडेपार पंचायतीन रुजू जालो आणि आमकां गव्हर्मेंटान सांगलें की प्रत्येक पंचायतीन आमची ज्यो 191 पंचायत आसा ताका प्रत्येक पंचायतीक इनकम जनरेशन प्रोग्राम
हेच्या अंतर्गत 50 लाख रुपये दिले वतले. जे 50 लाखाचो कसो वापर करचो ह्या प्रत्येक पंचायतीन डिसायड करचे आणि जेणे करून लोकांक त्याचो फायदो जावचो, त्याच बरोबर पंचायतीकूय फायदो जावचो, जशें की इनकम जनरेशन प्रोग्राम तितून इनकमूय पंचायतीक प्राप्ती जावची. अच्छा. जेन्ना आमी जेन्ना आमकां सांगलें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत सर हेंच्यांनी सांगलें की प्रत्येक पंचायतीक मेळटले 50-50 लाख आणि तुमी त्याचो सदुपयोग करचो. तेन्ना आमी आमचे पंचायत मंडळ आणि गांवचे लोक बसून आमी निर्णय घेतलो की आमच्या गांवान पंचायतीन स्मशानभुमीची कमतरता आशिल्ली, लोकांक म्युनिसिपालिटी वयचें पडटालें आनी खूब त्रास जाताले. जेणे करून हांगा जर आमचे कडेन जागा अवेलेबल आशिल्ली पंचायतीची, तो हिंदू स्मशानभुमी आणि त्याच बरोबर कब्रस्तान शेड ह्या दोन्ही ह्या पैशाचो वापर करून लोकांच्या लोकोपयोगी प्रोजेक्ट जर केलो जाल्यार ताचो फायदो जातलो. सादारणता 1-1.5 वर्सां भितर आमचे कडेन आतां ह्या पैशाचो सदुपयोग करून सादारणता हिंदू स्मशानभूमी तुमी आतां पळयता म्हाज्या फाटल्यान जी आसा ती आणि कब्रस्तान शेड ही पंचायत लोकांच्या सहकार्यान, कारण ग्रामसभेकूय हेचो उल्लेख जाल्लो की हे जावचें सगळें करून आज आमकां ही वस्तू दिसता. आणि आज ऑलरेडी ज्यो स्मशानभुमीन जे लोक डेथ जाल्ले आसा तांकां जेंकां कोणाक घालपाक बॉडी घालपाक जागा नाशिल्ली तांकां आतां हक्काची जागा मेळिल्ली आसा आणि लोक हांगा मुजरत जे फिनरल काम करपाचें आसा तें करता. आणि इतलेंच न्ही की जशें हांवें म्हटलें की हो प्रोजेक्टाचो मेन उपयोग कितें आशिल्लो की पंचायतीक इनकम मेळचे, लोकांक फायदो जावचो. आणि ह्या हांगा फिनरल करपाक सादारणता 3,000 रुपया एका पार्टिकुलर घेतले वता, जेच्यामुळे पंचायतीकूय त्याचो इनकम जालो आणि त्याच बरोबर लोकांकूय फायदो जालो. कारण लोकांक आतां खंय हांगा थंय वचपाची गरज पडना, कारण हक्काची जागा जाल्ली आसा. हांव गोंय सरकाराक खास करून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांव देव बरें करूं म्हणटा, डायरेक्टर पंचायतीक देव बरें करूं म्हणटा. कारण 30,000 परत चड लोक हांगा रावता आणि ताका हेचो फायदो जातलो. खास करून हिंदू लोकांक आणि आमच्या मुस्लीम बांधवांक हेचो पुरेपूर फायदो जातलो आणि जेणे करून लोकांक जी अडचण आशिल्ली ती अडचण पयस जातली. आणि त्याच बरोबर जे इनकम जे जातले लोकांच्या लोक उपयोगी प्रकल्प राबोवपा खातीर सुद्दां पंचायतीक त्याचो पुरेपूर फायदो जातलो. अंत्रुज म्हालान येवपी ही कुर्टी खांडेपार पंचायत आणि ह्या पंचायतीन ह्या वाठारांत तशें हो सुंदरसो प्रसंग आमकां पळोवपाक मेळटा. कित्याक तर एके वटेन हिंदू भावा खातीर स्मशानभुमी आणि आमचे मुस्लीम भाव आसा तांचे खातीर कब्रस्तान. सो हे जेन्ना दोनूय तुमी बांदले तेन्ना लोकां कडल्यान तुमकां कसो कितें प्रतिसाद मेळ्ळो? सादारणता जशें आमी म्हणटा की कम्युनल हार्मोनी अशें तुमकां क्वचित अशें उदाहरणां मेळटली की हिंदू स्मशानभुमी आनी आमच्या मुस्लीम बांधवा खातीर कब्रस्तान अशें एकाच जाग्यार आशिल्लें अशें खूब गोंयांत तुमकां जर पळोवंक गेल्यार चुकोन मेळटलें अशें पळोवपाक. लोकांचें म्हणजे जशें हांवें उदळ मेन्शन करता सांगलें की हें नुस्तें फक्त पंचान किंवा आमी ठरोवना, सगळ्या गांवच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन ग्रामसभेन हितून डिस्कशन जावन हो प्रकल्प तयार जाल्ले आसा. त्यामुळे लोक उमेदीन दोनी समाजाचे लोक उमेदीन हांगा ह्या प्रकल्पाक सगळ्यांनी परमिशन दिल्लें, सगळे बरे भशेन रावता, मिळून मिसळून रावता. सगळे धर्माचे लोक आमच्या पंचायतीन आसा ते एकामेकाक सहकार्य करता आणि सगळ्याच्या सहकार्यानूच हें शक्य जावंक शकलें. कारण तुमी पळयता की खंयचो प्रकल्प येयलो की जो पर्यंत लोकांचें सहकार्य मेळना तो पर्यंत तो बरे तरेन जावंक शकना. हांगा हें उत्तम उदाहरण आसा की आमची मुस्लीम बांधवाची कब्रस्तान आणि आमच्या हिंदूची स्मशानभूमी आणि व्यवस्थित सगळे तेंचे बरियल जाता आणि आमच्या हांगा फिनरल जाता. सो व्यवस्थित सगळे दोन्ही समाजाचे लोक व्यवस्थित करता. खऱ्यांनीच मनान समजा प्रबळ इच्छाशक्ती आसत, लोकांची साथ आसत, स्वयंपूर्ण गोंयची सांगत आसत आणि आमचे मुखेल मंत्री प्रमोद सावंत हांचो समजा वरदहस्त आसत जाल्यार खंयच्याय वाठाराची प्रगती ही अशीच जातली.